तुमकां आमी सगळे एकठांय परत एकदां जाल्ले आसात. पोंटेमॉल ग्राउंड बचाव फोरम आमी फॉर्म केल्लो आसा आनी तुमकां खबर आसा लास्ट टायम जवळपास 6-7 दीस जाले तेन्ना आमी हांगा आमची जेन्ना पीच खणिल्ली तेन्ना आमी हांगा सगळे एकठांय जाल्ले कारण आमकां खंय तरी सगळ्यांक दुखिल्लें की पीच JCB लावन खणली आनी आमगेलो आतां जो सिजन जो क्रिकेटीचो आसा तो चलतालो तो खंय तरी टोटली बंद पडलो. तर हातून आमगेलें आतां कितलें खेळपाचें ऑटोमॅटीक बंद जाल्लें आसा. आतां इतलेच कारणां खातीर आमी परत प्लेस आपयल्ली आसा की जशें आतां 5-6 दीस आमी थंड रावले. कित्याक सांग, जेन्ना हें खणलें जाल्यार तें कोणें खणलां वा कोणें कितें केलां तांकां खंय तरी एक संवेदना आसतली आमचे बद्दल, नाजाल्यार खेळा बद्दल, नाजाल्यार हांगा कोण खेळटा तांचे बद्दल बाबा तांकां इमोशन्स आसा, खेळटा म्हण तांकां कितें पॅशन आसा, पूण कितेंय तरी एक संवेदना आसतली अशें धरिल्लें. पूण 5-6 दिसान कोणें आमकां काय एप्रोच केलें ना. आमी कितें म्हणटात आमकांच एप्रोच करपाक जाय अशें कांय ना. कोणीय हांगा खेळटा, सिनियर कोणी मेंबर कितले जाण मेंबर आसा तांचे कडेन सुद्दां उलयल्ले बाबा दादा थोडो काडया बसून कितें चल ओके वायट दिसलें जाल्यार चल बसया आनी कितें तरी काडया. पूण हें सुद्दां कांय जालें ना. आनी आज घेवपाचें कारण एकूच की आज महापुरुश बाबासाहेब आंबेडकर हांची जयंती आसा आनी आज म्हाका दिसता मोठ्या दबाज्यान आमच्या बाबासाहेब आंबेडकराची जयंती सेलिब्रेट केल्ली आसा. ज्या महापुरुशान आमकां कॉन्स्टिट्यूशन दिलें त्या महापुरुशाचें एकूच हें आशिल्लें की लोकशाही म्हणटा ती मुखार आसपाक जाय, लोक म्हणटा ते सर्वश्रेष्ठ आनी आमी तेच आदार घेवन फुडें वता की आज बरो दिसलो दीस आमकां की आयच्या दिसाक लोकां म्हऱ्यान वचचें आनी लोकांक एनावन्स करचें आमचो जो फुडलो जो पळय प्लॅन आसा तो आमी कळपाक जाय लोकांक. कित्याक आतां फुडें कितें करता आसता लोकांनी आमकां सहकार्य करचें सगळ्यांनी. इतलेंच आमचो प्लॅन आसा की आमी आतां एनावन्स करता हांगा पोंटेमॉल ग्राउंड बचाव फोरम की आमी सिग्नेटरी कॅम्पेन लॉन्च करतले. हे जे पळय दोन्ही वार्ड आसात स्पेशली हे जे पळय प्लॉट ओनर्स आसात तांगेले पयलीं सिग्नेटरी घेतले सगळ्यांचे आनी बाकी सगळे जे हांगा खेळटात जांचे भुरगे खेळटात जांचे कोण घराचे कोणीय खेळटात ना तांकां एक खंय तरी जॉगिंग करतात, वॉकिंग करतात, कितें कितें चालू आसता सो तांकां घेवन सगळ्यांक आमी एक सिग्नेटरी कॅम्पेन लॉन्च करतले. घराघरान वतले लोकांच्या आनी सिग्नेचर्स घेतले. आनी म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्टूय करता अख्ख्या कुडचडकरांक की तुमी आमकां तेंको दिवचो कारण फक्त हांगा ह्याच वाठारांतले खेळटा अशें ना. कारण आमी पयलींच सांगिल्लें की SAGचो जो ग्राउंड आसा तोय खंय तरी बंद पडिल्लो आसा. सो तेय वाठाराचे भुरगे हांगा टुर्नामेंट आशिल्ले 3-4 टुर्नामेंट जावपा आशिल्ले ह्या म्हयन्याक आनी फुडल्या म्हयन्याक तेय बंद पडले. सो तेय भुरगे आज हांगा खेळटा कित्याक हो एकवे आतां खेळपाचो ग्राउंड उरिल्लो आसा आनी तें जर अशें जर जालें जाल्यार सकाळचो खेळ बंद पडलो, सांजचो खेळ बंद पडलो, रोखडो पावस येतलो. सो आमकां हाजे मुखार आनी कांय पर्याय उरलो ना कित्याक आमकां कोणें कांय एप्रोचूय केलें ना ह्या गजाली नंतर. तर आमी सिग्नेचर कॅम्पेन कुडचडकरांक विनंती करता की सगळ्यांनी आमकां तेका दिवचो आनी भरभरून ज्यो सिग्नेचर्स आमी येता तुमच्या दारांक तुमी आमकां प्रतिसाद दिवचो आनी सपोर्ट करचो जेणे करून म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांक आमकांच न्ही आमची फुडली पिळगी आसा तांकां खेळपाक हांगा मोकळीक मेळची. कित्याक आज पीच खणिल्ली आसा, फाल्यां नकळो फाल्यां येवपाकूय एंटर बंद जातलें कारण जेन्ना ओपन स्पेस म्हणटा तो आसा म्हाका दिसता आमी जितलें मेमोरेंडम करतले सिग्नेचरी कॅम्पेन करून मेमोरेंडम करतले आनी ते मेमोरेंडम आमी म्युन्सिपालिटीक सादर करतले. म्युन्सिपालिटीक हें करतले की तुमी हो मुवमेंट जो आसा करचो ग्राउंड आपल्या ताब्यांत घेवपाचो. तशेंच आमी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराकूय एक CC दितले. तशेंच आमी गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री भौमनीस प्रमोद सावंत हांकांय बी वचून आमी एक मेमोरेंडम जे आसा ते प्रेजेंट करतले जेणे करून जो अन्याय जाल्लो आसा तो सगळ्यांक खेळपाक मेळूं दी. जावं फुटबॉल जाता जाल्यार आमी हांगा बंद दवरता, क्रिकेट बंद दवरता, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. 7 दीस जावं 8 दीस हाजे पयलीं सुद्दां आमी म्हयनोभर सुद्दां खेळनासतना राविल्ले आसा. कित्याक बरो टुर्नामेंट हांगा जावपाक कित्याक ग्राउंड म्हणटा तो गजबगपाक जाय. जावं फुटबॉल जावं आमकांय पळोवपाक खेळटा आमी उमेदीचेर फुटबॉल पळयतात. क्रिकेट जाता आसतना बाकीचे जे आसतात पळय तेय हांगा येवन फ्लडलायट जो टुर्नामेंट जाता तेय एन्जॉय करतात. प्रत्येकानी एन्जॉय करपाचें. ग्राउंड म्हणटा तो कंटिन्युअस टुर्नामेंट जावपाक जाय, कंटिन्युअस इव्हेंट जावपाक जाय आनी कंटिन्युअस एक्टिविटीज चालू उरपाक जाय. ह्या खातीर म्हाका दिसता ओपन स्पेस हो दिल्लो आसा जे ओनरान. तर हांव आमचे जो फुडलो जे प्लॅन आसा तो हांवें तुमकां सांगिल्लो आसा. आतां आमचे जे बाकीचे सिनियर वांगडी आसा ते आपले मनोगत व्यक्त करतले. सगळ्यांत पयलीं म्हाका सांगपा म्हणजे ही जी गोश्ट कितें जाल्या ती अक्षरशः दुर्दैवी आसा. तेंय बी एक खेळाची मळार अशी गोश्ट घडप म्हणजे ही निंदनीय आसा. तो खेळ कसलोय आसूं, क्रिकेट आसूं, फुटबॉल आसूं, बाकीचे एथलेटिक्स आसूं, कितेंय आसूं, पूण हो सगळ्यां खातीर सदांच ओपनूच उरपा जाय. म्हाका आज म्हजी 70 वर्सां पिराय आनी म्हाका तरी याद आसा ह्या ग्राउंडाचेर म्हणजे येदी भुरगो आसतना सुद्दां हांव खेळटालो. त्या वेळाचेर हांवें अशें पळयलां जी आज परिस्थिती आसा तशी कांयच नाशिल्लें, एब्सोल्युटली कांय नाशिल्लें. काय म्हळ्यार कांयच नाशिल्लें. घरां नाशिल्लीं, हांगा कंपाऊंड वॉल नाशिल्लो, काय नाशिल्लो. त्या वेळाचेर आमी खेळटाले. पळय सुरवातेक तर आमी अक्षरशः सादी त्या फातरा अशी
कुपाची फातरशी आशिल्ले ताजेर आमी खेळटाले. मागीर आमी मॅटिंगांक खेळपा लागले. ताजे नंतर मागीर एक आमी अर्दी पीच आमी खणून अशी पीचशी केली, ताजेर मॅटिंगांक खेळपा लागले. इतलेंच न्ही तर आमी हांगा टुर्नामेंट सुद्दां केल्या आनी तेय बी म्हाका अजून याद आसा की तेन्ना आमी अलंकाराचो हांगा टुर्नामेंट करताले आनी तो जवळ जवळ कांयच सुद्दां आमी प्रत्येक सॅटर्डे संडेक आमगेलो चालू आसतालो. तेन्ना कंटिन्युअस आतां आसता तसो नाशिल्लो, तेन्ना लोकांक तसो टायम मेळनाशिल्लो. सॅटर्डे आनी संडे करतालो आनी एक बरो म्हणजे गोंयांत एक बरो फामाद असो तो टुर्नामेंट जातालो. इतलेंच न्ही, म्हाका अजून याद आसा की आमची बरोबरचे वांगडी दोतोर सुनील काकोडकार, डॉक्टर सतीश काकोडकार, तसोच कुडचडकार हांचे सारके आमी हांगा इतली म्हणजे खेळ्यात आमची भुरगेपणां धरून. आनी तातूंत ही आज अशी घटना घडप म्हणजे खरें सांगता म्हणजे आय कॅनॉट इमेजीन ऑफ हो ग्रावंड म्हणजे तो आमगेले हरेशान सांगलें तशें की हो सगळ्यां खातीरच. आनी खेळा कडेन असली डर्टी गेम किंवा डर्टी पॉलिटिक्स आसची न्ही इतलीच म्हजी इच्छा. आनी हें कोणेंय जें पळय केलां ताणें खरेंच विचार करचो. अजुनूय म्हाका दिसता की ताणें खरें विचार करचो. ताजेर ताणें विचार करून की ताणें आपल्याला कितें स्टेप्स आसा ते व्यवस्थीत हें करचें आनी ताणें हो हें सोडचो. डॉक्टर सुनील काकोडकर, आय एम अ रेजिडेंट ऑफ हियर ओन्ली काकोडा. म्हाका ताणें शेखरान सांगलें तशें सिन्स 70साच्यान आमी हांव खेळपा लागलो. म्हाका पर्सनल सांगपा म्हळ्यार हांव खेळपा लागलो हांगा. होल क्रिकेट कॅरियर हांगच्यान स्टार्ट जालां आसा ह्या ग्रावंडाचेर. ऑल ताणें कितें सांगलें तितली सगळी खबर खरी आसा. बट हें जें घडिल्लें आसा गोश्ट आसली, दिस इज नॉट फर्स्ट इन्सिडंट, दिस इज अ सेकंड इन्सिडंट. टू माय नॉलेज न्ही, इज अ सेकंड इन्सिडंट. समवेअर अराउंड 80s, mid 80s, 83, 84 भितर अशीच पीच केल्ली आमी खेळपा लागून टुर्नामेंटा लागून. ती पीच खणून उडयल्ली. कित्याक लागून ती खणून उडयल्ली, तेन्ना फुटबॉल खेळटाले. ताणें सांगलें की फुटबॉल खेळपाक आमकां पिचीक लागून फुटबॉल खेळपाक त्रास जाता म्हणून. एनीवे आमकां कोणी खणिल्ली ती आमकां तेन्ना खबर आशिल्लें, कळिल्लें. आनी आमी तांकां सांगतकीर तेन्ना ते रियलायज्ड इट आनी मागीर ते सारकें केलें म्हणटा मागीर खेळिल्लें. अगेन इट रिमाइंडेड ऑफ द सेम इन्सिडंट. परत हें जालें. सेम सिमिलर सॉर्ट ऑफ मेंटॅलिटी पीपल हॅव डन दीस. इट इज बॅड. इट इज नॉट क्रिकेटीक लागून अशें म्हण न्ही. क्रिकेट एक्चुअली फुटबॉला लागून क्रिकेट पीच पेड्ड्या जाता. बट एनीवे क्रिकेट आनी फुटबॉल हांगा क्रिकेट खेळटाचे हांगा सीजन बॉलान कोण खेळनात, टेनीस बॉलान खेळटात. पयलीं सीजन बॉलान खेळटाले. सो कोणाक इंजुरी जावपाची, कोणाक हें जावपाचें प्रश्न येना टेनीस बॉलाचो. एनीवे आय होप दॅट बेटर सेन्स प्रिवेल्स. तो हरीशान म्हणटा तशें कोणी तरी येवन मध्यस्थी करून कितें तरी ताचेर तोडगो काडपाक जाय. दीस कंटिन्यू, दीस इज नॉट इन द रायट इंट्रेस्ट ऑफ पब्लीक एज वेल एज स्पोर्ट्स. थँक्यू वेरी मच. नमस्कार, म्हजें नांव शेखर साहेब आनी ह्या ग्रावंडाचेर हांव खूब फावटी खेळिल्लो आसा. खूब वर्सां ना म्हणल्यार एक 25-30 वर्स तरी हांव ह्या ग्रावंडाचेर खेळ्ळां. आनी जें कितें आज कितें घडलां हांगा न्ही तें खूबच वायट दिसता. आनी क्रिकेटीक म्हणटा ते जावं फुटबॉलाक म्हणटा खेळाक बाबतींत अशें करप न्ही. आनी कित्याक आजकाल भुरगीं खबर आहा तुमकां फिटनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो फिटनेसीक लागून ग्रावंड म्हणटा तो जायत. आनी कितें ओपन स्पेस सोडिल्लो आसा आनी जें कितें घडलां पळय न्ही खूबच वायट घडलां. दॅट्स ऑल. थँक्यू. तशेंच घेऊ तशेंच आतां आमचे सगळे सिनियर वांगडी जे आसात ताणें आपापल्यालें मनोगत व्यक्त केलां की 1970, 80s सुद्दां हांगा पिचीस चलताल्यो, टुर्नामेंट चलताले. तशीच एक कुडचडेची नामवंत आनी कुडचडेची शान अशी म्हणटा ती टुर्नामेंट म्हणटा तो भुक्कम ट्रॉफी. आनी भुक्कम ट्रॉफी सुद्दां हांगा जाल्ली आसा. सो इमेजीन करा एक हायली एक्लेम्ड आनी जाका GCAचो तशेंच BCCIचो सुद्दां सपोर्ट आशिल्लो अशी भुक्कम ट्रॉफी ह्या ग्रावंडार जाल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता म्हजे परस बरो सांगपी भुक्कम सरालो चलो सचिन भुक्कम, तो आपल्याले जे एक्सपिरियन्स आसा ह्या ग्रावंडार कितले फावटी जालें आनी कशें जालें तो सांगतलो. सो फर्स्ट 1974 स्टार्ट जाल्ली आनी मागीर आफ्टर दॅट जो आमकां मेन ग्रावंड मेळ्ळो थंयच्यान टुर्नामेंट स्टार्ट जालो तो म्हणजे हो म्हणटेमेळाचो पिदर्द्रो ग्रावंड. आनी हांगच्यान शेगीत टोटल आसता मोर दॅन 12 वर्सां कंटिन्युअस हांगा हो टुर्नामेंट जाला. ओके. आनी ऑल गोवाचे बरे बरे प्लेयर हांगा येताले त्या टुर्नामेंटाक आनी हांगा खेळटाले. आनी आफ्टर नेहरू स्टेडियम जालो म्हणटकीर हांगच्यान तो मागीर फातोर्डा नेहरू स्टेडियमार शिफ्ट जालो आनी आफ्टर दॅट मागीर तो MCCर कंटिन्यू जालो. सो खूब वायट दिसता की ग्रावंडाची ही परिस्थिती पळोवन. कारण असो हो एक ग्रावंड जशें हरीश भाईन सांगलें की बरे बरे प्लेयर हांगा येवन खेळिल्ले आसा. आनी मेन इम्पॉर्टंट हांगा इतिहास असो आसा की टेनीस बॉलाकून पयलीं हांगा लेदर बॉल स्टार्ट जाला. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके.
आनी मॅटींग आनी म्हाजे कडेन स्टील संदीप बाईक सांगतालो ते ओल्ड आल्बमा मातशे फोटो आसा सुनील भाई हांगा आसा हांगा लिटरली हार्डवर्क असो आशिल्लो की ते लिटरली पीच स्वता करप टुर्नामेंटा खातीर स्वता माती हाडप स्वता घालप स्वता रोलिंग करप जे प्लेयर आसा तेच रोलिंग करताले तेच खेळटाले सो दॅट वॉज द पॅशन फॉर द गेम आनीक म्हाका दिसता तो एसेन्स तो ती क्रेज तो पॅशन कंटिन्यू उरपाक जाय आनी हांगा CPL येदो व्हडलो टेनिस बॉलाचो व्हडलो टुर्नामेंट हांगा ऑल गोवा ऑल इंडियाचे प्लेयर्स हांगा येता सो आय फील आनी सगळ्यांक यूथ आनी सगळे मेळोन इट शूड कंटिन्यू आनी हांगा बऱ्यांतले बरे प्लेयर परत हांगा येवन खेळपाक जाय आनी गेम शूड गो ऑन. खूप जाणांनी आपले जे एक्सपिरियन्स आसात आनी हांगा शेअर केल्ले आसा हांव तेंय बी सांगता की हांगा व्हडले व्हडले फुटबॉल टुर्नामेंटी जाल्ले आसा जे फ्लड लायट सुद्दां लायटी घालून हांगा टुर्नामेंट जाल्ले आसा आनी आमी स्वतान पळयल्ले आसा आनी सपोर्ट केल्लो आसा आनी करपाकच जाय सगळे खेळ जावनी आनी कितें आसता ग्रावंड म्हणटा तो बिजी उरपाक जाय खेळपाक जाय आनी जे जितलें म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांक आज क्रिकेटूच आवडटली अशें म्हणना फुटबॉलूय आवडपाक शकता तर इतलेच मागणी आसा की आतां पीच गेले कारण आतां संदीप रफीक भाई बी आसा आमचे मदीं आसा सगळे सिनियर वांगडी डेली खेळटाले सांजचे सकाळी खेळटाले आनी सकाळी खेळटाले ते आतां हे पळोवन 1 वर खेळटाले फक्त 1 वर म्हणजे 7:30 ते 8:30 आनी मागीर ते प्रत्येकाक कामां वचपाक आशिल्ले कोणा बिझनेस कोणाले जॉब पण आज हे सगळे बंद जाल्ले आसा सो आतां पिचीन आनी हें कांय ना सो आमकां आतां दिसता की आतां थोडे टुर्नामेंट लायंड अप आसा सो कशे तरेन आतां आमकां पिचेक परत करची पडटली जो आमी जवळ ऑलरेडी सांगिल्लें आमी लेबल लावन आमच्या भुरग्यांनी जवळपास लकी वर्साच्या भुरग्यांनी 7 रातयो हांगा जागरण केल्लें आसता कारण जाका पीच केल्लें आसता खबर आसता पीच जेन्ना करता ताका रोलिंग करता ती ओली आसता 3-4 दीस ओली आसता आनी पेटे जे आसता ते खरवडपाक येतात आनी खरवडा पेटे आनी बाकीचे कोण आसा ते खरवडटा आनी मागीर पीच गेली सो आमी सगळे हांगा बॅरिकेड लायिल्ली आनी सगळें प्रोटेक्शन करपाक आमगे 2 जाण भुरग्यांक रातचे रावताले 7 दीस सो कितें तरी अटॅचमेंट आसतलो काय ना पिची बद्दल भरपूर मेहनतीन रोल केल्ले आसा हार्डवर्क केल्ले आसा आनी आमकां कितें कोणी घेवं पण मेळटा आनी खेळचो आमीच केलें म्हणून आमीच खेळपाचो अशें काय ना सगळ्यांनी खेळचें पूण म्हाका दिसता ते खंय तरी आमकां मनाक लागिल्लें आसा काळजाक लागिल्लो आसा काळजाक घालो आसा हें करून सो आमकां दिसता आतां हें जाल्लें आसा हाजे फुडें आनी कितें जावपाक शकता हाजे पयलीं आमी कितें तरी ताजेर बरोबर एकट्याक येवन थोडो घडपाय म्हणून आमी सगळे एकठांय आयिल्ले आसा इतलेंच सांगता आनी आमी हरीश आतां इतले इश्यू जालो येदो व्हडलो हें पूण नगरपालिका खंय तरी एक निद्रावो अशें आसा दिसता हय म्हाका दिसता की एक्चुअली जेन्ना आतां तांणी खरें नगरपालिकेन आतां जेन्ना आमी ओपन स्पेस म्हणलो जाल्यार तांणी ताजेर अभ्यास करपाक जाय नगरपालिकेन बाबा ओपन स्पेस कसो रिजनल प्लॅन 2021 कितें सांगता ताजेर तो कितें म्हूण लागिल्लो आसा आनी बाकीचे जेन्ना पयलींचे जेन्ना प्लॉट्स आशिल्ले ताजेर म्युन्सिपालिटी लेटरां गेल्या आसतलींच ओल्ड 1995, 97, 2000 ताजो रिप्लायज कितें आयलो ताजें कितें आयला सो खंय तरी म्हाका दिसता तांणी तो अभ्यास चालू करपाक जाता बिफोर आमचो मेमोरंडम तांचे म्हऱ्यान वता ताजे पयलीं ते अभ्यास करून रेडी करपाक जाता इतलेंच हांव म्युन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट करपाक शकता कित्याक लोक जेन्ना एकठांय जातले कारण लोकशाहीक लोक सर्वश्रेश्ठ आनी लोक जेन्ना एकठांय जातले म्हाका दिसता ताजे पयलीं जर म्युन्सिपालिटीन कितें एक्ट केली जाल्यार आमी तितलेंच सांगपाक शकता की पिपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह जितले आसा प्रत्येक वार्डाचे कावन्सिलर तांकां एक रिक्वेस्ट करता की तुमी मातशे आमचे जे त्रास आसात ते तुमी मनार घेतले भार घेवचो आनी आमकां हातून हेल्प करचो आमी जवळपास 1-2-3 दिसाच्यान चालू करतात रोखडे सुरवात करतले आनी आमी घरान वतले सगळ्यांक एक बरोबर वचपाक मे बी टायम मेळपाना बिजी असतात सो थोडे जाण एक एरिया कवर करपाक शकता ना थोडे जाण थोडे दिसान कवर करपाक शकता बाकी थोडे जाण दुसरी दिसान कवर करपाक शकता अशें करून आमी जाता तशें आमी कवर करतले आनी जाता तितले कुडचडकारांक विनंती करता तुमी आमकां हातून सहकार्य करचें.